Now the Burgeshwar farmers are in tears, says the government has cheated us in the name of development. With the state government going ahead with the beautification of the road from Kanka to Mapsa, the farmers are agitated as their land has been illegally grabbed without compensation or NOC. The farmers have also alleged that their land had been grabbed without any compensation or without following any protocols. The government had already started their work. Farmers also added that the farmers' fields have been grabbed by the government without any prior notice or without obtaining NOC from the farmers. पत्ता म्हणटा आमकां थंयसरले शॉपा मातशी फाटी घ्या आनी आमकां म्हणटा ते नर्सरी आसा ती नर्सरी वाल्याक फाटी घेवं म्हणटा तेन्ना हांव म्हणटा की तुका जागा दिता पूण इतली रूण न्हू आमचें शेत पाट करून न्हू आमकां जाय ती तुमकां जाय तितली आमी दिताले म्हण तितली न्हू जितली तूं सांगता जितली न्हू चार मिटर तो घेता हळी मारता आनी कितें करता हें करूंक नाका तेणी आयजू सांगता आमी गोवर्मेंट ऑफ गोवा शेतकऱ्यांच्या वतीन डेवलपमेंटाक म्हणटा तो ओपोज म्हणटा तो कांयच ना आयज कळून चुकलां म्हापसा शहरान शेतकार भावांनी आमच्या जमिनी दिल्या हे कळून चुकलां म्हणपाचे शब्द कित्याक लागून म्हटले सरकाराक कळून चुकोवंक जाय म्हापशा शहराचे आमचे शेतकाऱ्यांनी आयज जमीन म्हापसा काणकां बायपास रोडाक दिलेलो आसा पणजेच्यान म्हापशेच्यान पणजे रोडाक वचून तेकाय दिलेलो आसा आनी आतां गोवा ट्युरिजम डेवलपमेंट कॉर्पोरेशनाच्या अंडर म्हापशेच्यान पर्ला रोड जो केलेलो आसा ते सरकार जंक्शन पासून आयज ब्युटिफिकेशन काम चालू आसा म्हाजे शेत म्हापसा टू हे आहा कांका ते लायले आनी तेचेर कॉपेल आहा थंय हांव म्हाजे रिक्वेस्ट कितें आमकां तुमी व्हरतात ते जागे न्हू आमकां पयले भाट घेता आसतना ते लॉ आहा पयले पयशे दी मागीर भाट व्हर मागीर ते आतां हे पवितातेचे शेत म्हणजे आमकां वालोर पोहोर ना ह्या शेतांत हां आतां आमी कितें म्हणटात पयले पयशे दियात आमकां मागीर करात तुमी कायदे कायदे सगळ्यांक लागता शेतकाराकूच लागता आमकांच लागना शेतकाराकूच लागता कित्याक आमी सगळे बरोवन दाखयले तर बसत जाल्यार बरोवन आमी दितात आमी लास्ट टायम मायकलाक सांगलेले ते उदी घटेलाचे तुवें सोडलाय कांका मटन शॉपाशी ते म्हटले तूं कित्याक हांगा सोडलाय डायरेक्ट कोर आनी खूंय तो म्हणला ना म्हणलो हे सायडीक तूं आपूण फोडटलो म्हणून आनी ते सायडीक म्हणजे एक घटर ताणें बंद केला आनी एक घटर आमच्या सायडीन सोडला आनी लास्ट टायम म्हाका सगळे घाय जालेले आनी तरी राग धरूं ना तेंचो आनी म्हटलें बरे भाशेन मायकल कोर ते सारके म्हणून तेणें कितें केलें तेणें कितें केलें आतां हांवें दिलें पळय म्हाका लास्ट टायम तूं गाय जाली म्हाका फावटी आमी सीक फोडटली आनी पळय आमकां म्हटलें शेत करूंक मेळना आमकां लॉस सोगलें लास्ट टायम सारकेंच लॉस 5-7 आमी नाडलेले घरा आनी वर्साचे वर्सां आमकां इतके शेत भात जाताले की कांय आतां आमकां एक हें जायना कांयच जायना.